नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं स्नेहा गांवस तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. मांद्रे मतदारसंघांत 28 एप्रिलाक केएलई हॉस्पिटल बेळगांवाच्या जोडपालवान आमदार जीत आरोलकर हांणी मेगा हेल्थ कॅम्पाचें आयोजन केलां. राज्य भलायकी खात्यान डेंगीचेर नियंत्रण दवरपाक बरें येस जोडलां अशी माहिती राष्ट्रीय व्हेक्टर बोर्न रोग नियंत्रण कार्यावळीच्यो उपसंचालक डॉ. कल्पना म्हात्मे हांणी दिली. गरमेच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर आनी हीट वेव्ह विशीं सादूर रावपाच्या हेतान महसूल खात्याचे सचीव संदीप जाक हांणी खातेप्रमुख तशेंच अधिकाऱ्यां कडेन बसका घेतल्या. उत्तर गोंयच्या जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान धर्मीक आनी शिक्षणीक संस्था भोंवतणी शांतताय दवरपा खातीर बार्देसांतल्या कळंगुटांतल्या जायत्या सुवातींनी सायलेंट वा नो हॉर्न झोन अशी अधिसुचोवणी जारी केल्या. आयज गोंयकार तशेंच पुराय भारत देशांतले क्रिस्तांव भाव इस्टराचो पवित्र दीस मनयतात. इस्टराच्या निमतान कार्डिनल आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांव, गोंयचे मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल श्री पुसपती अशोक गजपती राजू हांणी मनकाळजां सावन समेस्त लोकांक परबी भेटयल्या. आतां पुराय खबरो. मांद्रे मतदारसंघांत 28 एप्रिलाक केएलई हॉस्पिटल बेळगांवाच्या जोडपालवान आमदार जीत आरोलकर हांणी मेगा हेल्थ कॅम्पाचें आयोजन केलां. ह्या हेल्थ कॅम्पांत 28 ओपीडी आसतल्यो जाल्यार हो कॅम्प सकाळीं 9 ते दनपारां 2 मेरेन आयोजीत केला अशी माहिती आमदार जीत आरोलकर हांणी दिल्या. ह्या हेल्थ कॅम्पांत ईसीजी, इको, दोळे वा काळजाची तशें हेर उपचार विनाशुल्क आसतले. हेल्थ कॅम्प आम्ही पळयतात की हेल्थ कॅम्प खूप भशेचे जातात बारीक प्रमाणात. माझी इच्छा असली की एक मोठ्या प्रमाणात एक हेल्थ कॅम्प जावन आनी तो माझ्या बर्थडेच्या विकान म्हणजे बर्थडे 30 एप्रिला त्याच्या आसपास आसचो, कित्याक लोकांक त्याचो बेनिफीट जावंक जाय. आणि ताका लागून हांवें केएलईक अप्रोच केले, केएलई बेळगांव, आणि तेंच्यांनी म्हाका एश्युअर केले की आमी हेल्थ कॅम्प हांगासर करुया म्हणून. आणि तो हेल्थ कॅम्प येता त्या एप्रिलच्या 28 तारखेक मांद्रे हांगासर आसा. आणि टोटल 28 डॉक्टर्स येतात आणि 28 ओपीडीज आसतले थंयसर. आणि हे वेगळे डॉक्टर आसतले वेगळे फिल्डातले. हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता मांद्रे मतदारसंघाचे तमाम जनतेक की आपलो चेकअप करून घेवचो. म्हणजे ते मागीर दोळ्याचे हांव किंवा हार्टाचे, म्हणजे हार्ट ही व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि म्हाका दिसता ईसीजी, इको सगळे हांगासर त्या दिसा करतले. सो मागीर बाकीच्या गोष्टी ऑर्थोपॅडिक आसतले आणि इतर गोष्टी सगळे म्हणजे A to Z सगळे मेडिकल कॅम्प आसतले. राज्य भलायकी खात्यान डेंगीचेर नियंत्रण दवरपाक बरें येस जोडलां अशी माहिती राष्ट्रीय व्हेक्टर बोर्न रोग नियंत्रण कार्यावळीच्यो उपसंचालक डॉ. कल्पना म्हात्मे हांणी दिली. ह्या मार्च म्हयन्यांत फकत 4 दुयेंती सांपडल्यात, जाल्यार पोरू हो आंकडो 7 आशिल्लो. मार्च 2024 मडगांव, कासावली आनी कुडतरे हांगा दरेकी एक दुयेंती सांपडलो. ह्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्यांत सांपडिल्ले दुयेंती स्थलांतरीत वा कामगार वसणुकांनी मेळ्ळ्यात. डेंगीचेर नियंत्रण दवरपाक सप्तकांतल्यान 2 फावटी घरांत जमिल्लें उदक निवळ करप गरजेचें अशें डॉ. म्हात्मे हांणी सांगलें. मार्च 2024 वर्सा मडगांव, कासावली, कुट्टाळी आनी कुडतरी हांगा दरेकी एक दुयेंती सांपडलो. चालू वर्साच्या पयल्या 3 म्हयन्यांत राज्यांत मेळिल्ले चडशे दुयेंती स्थलांतरीत मजूर वसणुकांनी वा बांदकाम प्रकल्पांत रावपी कामगार आसात. हांगा उक्त्या उदकाचो सांठो आशिल्ल्यान तातूंत जळारां प्रजनन करपाक लागल्यात आनी डेंगीचे दुयेंती सांपडल्यात. हेर राज्यांतल्या डेंगी हॉस्पिटलांतल्यान स्थलांतरीत कामगार राज्यांत येवपाक लागिल्ल्यान राज्यांत डेंगीचे दुयेंती सांपडपाक लागल्यात. डेंगीचेर नियंत्रण दवरपा खातीर सप्तकांतल्यान 2 फावटी घरांत जमिल्लें वा सांठोवन दवरिल्लें उदक निवळ करप गरजेचें आसता. उदकाचो उणाव जाल्यार उदक सांठोवन दवरून घट्ट धांपल्यार तातूंत जळारां प्रजनन करिनात. अशें उदक 7 दिसां भितर वापरचें. खात्याचे अधिकारी घराघरांनी वचून जागृताय निर्माण करतात. थळाव्या पंचायती वांगडाच जळारां प्रजनन सुवातींचो नाश करपाचो वावर सुरू आसा अशी माहिती मेळ्ळ्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वेल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळीं 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळीं 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात, आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आतां मुखार
गरमेच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर आनी हीट वेव्ह विशीं सादूर रावपाच्या हेतान महसूल खात्याचे सचिव संदीप जाक हांणी खाते प्रमुख तशेंच अधिकाऱ्या कडेन बसका घेतल्या. ह्या वेळार गरमेच्या हंगामाची तयारी आनी येवपी पावसाचो नियाळ तांणी घेतलो आनी सक्रीय आनी समन्वयात्मक उपाय येवजण्यो करपाची गरज आसा हाचेर भर दिली. उश्णताय सुरक्षे विशीं लोक जागृताय वाडोवपाक भौशीक सुवातेचेर पिवपाचें उदक आनी फर्स्ट एड सारकिल्ल्या सुविधा सुनिश्चित करपाक खात्यांक निर्देश दिलो. ह्या वेळार उश्णताय ल्हाराचो धोको प्रभावीपणान वेवस्थापन करपा खातीर आनी भौशीक सुरक्षितताय सुनिश्चित करपा खातीर अधिकाऱ्यांनी SOP सादर केल्या. ह्या वेळार गरमेच्या हंगामान नेमान उदक पिवचें, सुती कपडे घालचे, दनपारच्या 12 ते 3 ह्या वेळा मदीं भायर सरप टाळचें, भायर वतना सत्री, टोपी, चश्मे वापरचे, सावळेंत विसव घेवचो आनी अस्वस्थताय दिसल्यार वैजकी मदत घेवचो असो उलो महसूल खातें तशेंच आपत्ती वेवस्थापन यंत्रणेन मारला. उत्तर गोंयच्या जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान धर्मीक आनी शिक्षणीक संस्था भोंवतणी शांतताय दवरपा खातीर बार्देशांतल्या कळंगुटांतल्या जायत्या सुवातींनी सायलंट वा नो हॉर्न झोन अशी अधिसुचोवणी जारी केल्या. अधिसूचित केल्ल्या वाठारांनी देवळां, इगर्जी, कॉपेल आनी श्री शांतादुर्गा देवूळ, सेंट एलेक्स इगर्ज, डॉन बॉस्को हायस्कूल, सेंट जोझफ हायस्कूल हांचो आस्पाव आसा. आवाज प्रदूषण उणें करप आनी शांत वातावरण सुनिश्चित करप हो हे कृतीचो हेत आसा. गोंय राज्य उच्च शिक्षण संचालक मंडळान आपल्या प्रशासकीय नियंत्रणा खाला आशिल्ल्या अनुदानीत कायदो महाविद्यालयांनी शिक्षणीक वर्स 2026 ते 27 खातीर ऑनलायन प्रवेश सुरू केल्यात. तातूंत VM साळगांवकर महाविद्यालय मिरामार आनी कार्य महाविद्यालय मडगांव हांचो आस्पाव आसा. अधिकृत अधिसुचोवणे प्रमाण 2 एप्रील ते 13 एप्रील 2026 मेरेन ऑनलायन अर्ज करपाची मुजत आसा. कार्डिनल आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांव हांणी गोंयच्या जनतेक इस्टराची परबी दिल्या. इस्टर परब ही काळखाचेर उजवाड्याची जैत अशें तांणी म्हळां. ही परब शांतिकायेचो संदेश दिवपी आयच्या काळांत लेगीत म्हत्वाची परब अशें तांणी म्हळां. खुशालपणां प्रत्येकाच्या जिणेंत येवची, एकमेकाक समजून जिवीत जगचें असो संदेश तांणी दिला. धर्तरेचेर सदांच सूख आसचें अशें तांणी म्हळां. Along with our auxiliary bishop, Most Reverend Simeon Fernandez, I would like to wish you all a very happy and grace-filled Easter. The resurrection of Jesus Christ is the ultimate victory of light over darkness and hope over despair. In a world often fractured by conflict and division, Easter calls us to be catalysts of peace. As we celebrate the new life brought in by the risen Lord, I urge you to reach out to the marginalized and the lonely. Let our joy be infectious and translated into concrete acts of service with a renewed commitment to promote understanding, forgiveness, and harmony in our society. May the risen Lord bless our homes and our land with lasting peace. गोयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी मनाकाळजासावन समेस्त लोकांक इस्टराच्यो परबी भेटयल्या. इस्टर भावार्थ आनी आशेचो खोलायेन संदेश दिता. गरजेवंतांक पावपाक, पिडीतांक उबारपाक आनी सगळ्यांनी एकठांय येवपाचें मागणें करता अशें मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या संदेशान म्हळां. आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. मांद्रे मतदारसंघांत 28 एप्रिलाक केएलई हॉस्पिटल बेळगांवाच्या जोडपालवान आमदार जीत आरोलकर हांणी मेगा हेल्थ कॅम्पाचें आयोजन केलां. राज्य भलायकी खात्यान डेंगीचेर नियंत्रण दवरपाक बरें येस जोडलां अशी माहिती राष्ट्रीय व्हेक्टर बोर्न रोग नियंत्रण कार्यावळीच्यो उपसंचालक डॉ. कल्पना महात्मे हांणी दिली. गरमेच्या हंगामाच्या फाटभुंयेर आनी हीट वेव्ह विशीं सादूर रावपाच्या हेतान महसूल खात्याचे सचिव संदीप जाक हांणी खाते प्रमुख तशेंच अधिकाऱ्या कडेन बसका घेतल्या. उत्तर गोंयच्या जिल्लो दंडाधिकाऱ्यान धर्मीक आनी शिक्षणीक संस्था भोंवतणी शांतताय दवरपा खातीर बार्देसांतल्या कळंगुटांतल्या जायत्या सुवातींनी सायलंट वा नो हॉर्न झोन अशी अधिसुचोवणी जारी केल्या. आयज गोंयकार तशेंच पुराय भारत देशांतले क्रिस्तांव भाव इस्टराचो पवित्र दीस मनयतात. इस्टराच्या निमतान कार्डिनल आर्चबिशप फिलीप नेरी फेरांव, गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल श्री पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी मनाकाळजासावन समेस्त लोकांक परबी भेटयल्या.
आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो आयकात फाल्यां सकाळीं 7:25 नमस्कार.